घेवपाक कारण आमचे जे गांधी मार्केट आहा त्या गांधी मार्केटान जे ओबीसी लोक बसतात, जे गावडा समाज, जो एसटी समाज, त्यांच्या खातीर ही शेड आहा. ह्या शेडी भितर ते बसतात. काही दिसा पयलीं, वर्सां पयलीं आज कमीत कमी 7 वर्सां जातली, आमचे वेंडर्स जे आसात पळय, वेंडर्स जे होलसेल विकपी, ते मेन रोडाचेर पिपळा कडेन बसतात. सकाळी 4:30 तेन्ना आमचो ओबीसी लोक हांगा येतात, ते थंय बसतात. तांकां समज थंय त्रास जाला ते हांगा येतात. पण ते 7-8 वर्सां जातली ते लोक थंय बसतात होलसेल. आता हे होलसेल विकतात ते रस्त्यार एक तर बसपा जायना इलिगली, कोणी काडू शकता. पण तांकां म्युन्सिपाल्टींतल्यान दिगंबर कामती 8 पर्यंत बसपाची परवानगी दिली. 8 पर्यंत तेंच्यान बसपाचें आनी मागीर वचपाचें म्हणून, कळ्ळें तुका. सो त्या नमुन्यान ते आज थंय धंदो करताले. अकस्मात हेजेर येदो व्हडलो इशू जालो. आज 7-8 वर्सां काम करतना मदींच हो सोपो जो आहा, सोपो कलेक्शन करतात पावणी, जो कलेक्शन करतात, एकट्याक 9 मनीस आयलो सोपो घेवपाक. आतां हे रस्त्या वयले म्हणटात ते पयशे दिवूं शकनात, कारण तांकां पयशे ना. ते रस्त्यार बसतात. फाल्यां म्युन्सिपाल्टी काडटली आनी कोणाले काडटात. तरी पासून जो पयलो सोपेवालो आहा तो 50-50 रुपया तेंचे कडेन घेतालो. आतां नवो सोपोवालो आयला, तो कमीत कमी 400-500 रुपया मागपा लागलो. दादागिरी. आमी म्हटलें इतलो पयसो आमी दिवपा ना. आमी म्युन्सिपाल्टी दिगंबरा विचारलें, दामूक विचारलें आनी तुज्या एका प्रेजिडेंटाक विचारलें. ते म्हणपा लागले तांकां पयशे दिवपाची गरज ना, ते गाडी लायतात थंय तांकां ते तरी 50 रुपया दिवपा पडटा अशें म्हणपा लागले. ओके. पण हे जे हात पळय ते इलिगल, पण तांकां 8 पर्यंत तांकां आमी परमिशन दिलो म्हणपा लागले. कोणें सांगलें? चेअरपर्सनान दिगंबर कामतीन हें आमकां सांगलें आनी 8 पर्यंत तांकां एलावड केलो. कारण थंय 8 आंबे घेवन येतात, कोण तुजे फणसां घेवन येतात, कोण फुलां घेवन येतात, अशें तें चालू आहा. 7-8 वर्सां चालू. आतां अकस्मात हे 400 रुपया घेवपाचें चालू केलां आनी 500 रुपया. आतां हे इलिगली घेतात म्हणून आमी म्हटलें पयशे कोणाक दिवपाचे ना, 50 रुपया दिवपाचे, 50 रुपया वयर दिवपा न्ही. हें आमी तांकां सूचना केली की हेजे वयर तुका पयशे थंय मेळचे ना. आतां म्हाका अजाप दिसता की हो PI जो आहा आमचो मडगांव पुलीस स्टेशनार, तो PI येवन 4:30 तांकां उठयलो. आतां कित्याक उठयता तें म्हाका कळना. इतलो प्रामाणीक जालो काय म्हणून रस्तो क्लियर करपाक. ताका आतां सांजचे जे बसतात पळय थंय स्टेशन रोडाचेर ते दिसपडनात, पण हांगा सकाळी बसतात ते उडोवन काडपाक तो सकाळी 4:30 येता. आतां हे 400-500 रुपया घेतात ते कोणाक? खंयच्या पॉलिटिशियनाक, खंयच्या ऑफिसरांक, हें म्हाका कळपाक. आनी ते हांव 4 दिसां भितर तुमकां भितर हांव एनावन्स करतलो हे पयशे कोणाक वयतात ते. हे पयशे जे घेतात कमीत कमी इतलेच लोकांचे एक दिसाक तो 1 लाख रुपया उबारता दिसाक. आतां हे पयशे वयतात कोणाक? कारण ही अकस्मात जो PI जो आहा मडगांव पुलीस स्टेशनाचो, हो जागो कित्याक जालो? सकाळी फुडें कित्याक येता? हेका दुसरें दिसना? आज तुमी जे मिडिया हांगा आयल्यात तेंच्यांनी हें दाखोवपा जाय की ते होलसेल मार्केट जाता फीश मार्केटा कडेन, अख्खो रस्तो ब्लॉक जाता. हेका केन्नाच कळूं ना काय म्हणून, दिसूं ना काय म्हणून तो ब्लॉक जाता तो क्लियर करपाक. हेंच कित्याक दिसता स्टेशन रोडार ते फातोडा पडटा. फातोडा म्हणून फातोडा सुद्दां पळय, फातोडा पुलिसेक दिसना. हेणें फातोडा पुलिसेक सांगपा नाका, सगळी ट्राफीक थंय कदंबा कडेन स्टॉप जाता. ते दिसना काय म्हणून तें क्लियर करपा जायना. बरें तें न्ही, हांगा स्टेशन रोडाचेर इवनिंग जे मार्केट बसता आनी जे भायर जे बसतात सगळे फुटपाथाचेर, आमच्या मार्केटान बिझनस काबार जालो, धंदो भाजयेचो, ते दिसनात. ह्या लोकांनी केन्ना मोहीम तयार केली आपली? ह्या आमदारा, हांगाच्या आमदारा दिसना? ह्या तुगेले तो चेअरमॅन आहा म्युन्सिपाल्टीचो ताका दिसना? रायट नासतना तो घेता.
हे पयशे वयता कितें आतां काल ताणें पयलीं तांकां उठयलेले ते सगळे येवन आमच्या मार्केटान बसल्यात सगळे पण हो सकाळी फुडें येवन थंय कोणाक डिस्टर्ब जाता आनी गेली 7 वर्सां तूं खंय न्हिदलोलो जे आतां फाल्यां आंबेकार येतले फाल्यां तोरांकार येतले फाल्यां भाजीकार येतले सगळे येतले ते खंय वयतले हो भाजीचो जो धंदो आहा आनी दुसरो जो हे फ्रुटाचो जो धंदो आहा हो सकाळी 4:30-5 पर्यंत चलता तेजे वयर चलना पण हे फाल्यां ह्या लोकां कडेन जे पयशे घेतात तेजो जबाबदार कोण आनी हांगा लॉ एंड ऑर्डर आसा काय ना आनी जे करप्शन चलता तेजे बद्दल कितें आवाज हा काय ना सगळे हप्ते जाल्यात कितें चल्लां हें जे ऑप्शन जे आतां घेतल्या त्या हप्त्यांनी पयशे कलेक्ट करपाक डबल टिबल करपाक हेज्या भितर दामून दिगंबर कामतीन आनी चेअरपर्सनान आवाज उठोवपाची गरज आसा हेजेर इन्क्वायरी घालपाची गरज आसा हे पयसो वयता कोणाक नाजाल्यार 2 दिसान हांव हें सगळें फोडटलो कोणाक पयशे वयता आनी कशे वयतात लाखांनी लूट चल्ल्या कितें टायम बी दिता टायम लिमीट बी 2 दिसान हांव सांगतलो पण आमकां हो त्रास जाल्या उपरांत हांव सांगतलो नाजाल्यार आसा तशें पडतें मार्केट चलपाक जाय सारकें आमकां सकाळी 4 कोणाक त्रास जाता कसलो त्रास जाता हें दाखोवपाची गरज आसा म्युन्सिपालिटी मोर्चा बी व्हरतलो अशें कितें आसता टायम 2 दिसांनी क्लियर करतलो डिक्लेअर करतलो आनी मागीर मोर्चा व्हरतलो लास्ट एक सांगपाचें आहा म्हटल्यार हे जे तेंच्यांनी जे सकाळी फुडें जी एक्शन घेतल्या ती पयशे आनी डबल घेवपाक काय म्हणून कारण एक्शन घेतल्या तांकां शिफ्ट केल्या की आनी ते बसयल्या उपरांत पयशे चालू परते जातले काय म्हणून तेज्या खातीर घेतल्या काय म्हणून हे पीआयन डिक्लेअर करचें की कितले पॉल्सान कोणाचे वयतात तें सांगचें आनी ताका कोणें दबाव हाडला तें सांगचें कळ्ळें कारण हे म्हाका डावट मारता की इतलें सांगून ते घेवप ह्या लोकांक आनी ते सोंपेवाल्या कडल्यान पयशे घेवपाक ताका मान्यता दिवप